राज्यात चडशा वाठारांनी अजून मेरेन लोकांक पिवपाक सारखे उदक मेळना, जाल्यार संबंधित खाते हाजी कसलीच दखल घेयना हे धुळेर सेंट जेरोम वाड्यावयल्यान स्पष्ट जाला। सकाळी उदकाचे पायप फुटला, उदकाची मोठ्या प्रमाणात नाशाडी जाल्या, उदकाचे हाल चल्ल्यात, तरीकय संबंधित खात्यान अजून मेरेन हाजेर उपाय काडूंक नाशिल्ल्यान लोक फुर्योज जाल्यात। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। सेंट जेरोम वाडो शेळपे धुळेर हांगा सकाळी फुडें उदकाची पायपलायन फुटल्या आनी हजारांनी लिटर उदक जे आसा वेस्ट केल्लेलें आसा। आयज आमी पळयतात की लोकांक पिवपाक उदक ना, लोक भायले विकतें उदक खाता, पूण आयज जर आमी हांगा शेळप्याक पळयशात जाल्यार हजारांनी लिटर उदक जे आसा वेस्ट केल्लेलें आसा आनी हांगासरल्या थळाव्यांचें म्हणणें आसा की तांकां हांगा कितलीं वरां जाले उदक ना। सो ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा की बेगीनचे बेगीन हांगा येवन ही उदकाची पायपलायन रिपेर करची आनी आमी हांगा अशेंच पळोवपाक शकता की वयतात अशेंच आमकां लिकेजीस पळोवपाक मेळटा। सो ऑथॉरिटी कडेन आनी PWD कडेन इतलीच मागणी आसा की बेगीनच्या बेगीन ह्यो उदकाच्यो पायपलायन अश्यो फुटलेल्यो आसा त्यो रिपेर करच्यो। हो सेंट जेरोम वाडो धुळेर शेळपें धुळेर सकाळी 10:30 पयलें हांगासर उदीक सारकें वयर येतालें, तर मागीर हांवें शेखर फोन केलो आनी तो येयलो आनी व्हिडियो केलो आनी मागीर इंजिनियरांक फोन केलो सद्या आतां कितें कोत्ता म्हटलां, सो आमकां सगळ्यांक वयर उदीक ना, आनी घरा वचून चॅक केलें उदीक ना आमकां बिलकुल। आतां तें कोत्ता केन्ना तें पळोवंक जाय आनी फुडें आनी एक हे फोन व्हिडियो केल्लो ते टेम्पररी कितें हें करून गेले पयलींच्या भाशेन, ताका 1 म्हयनो जालो। आतां प्लीज करूंक जाय जाल्यार सगळ्यांक बरें जातलें। सो उदक ना हांगा कोणाकूच ते पायप ना, उदक म्हणजे हे लायनीन ना आसतलें वयर। आयज हांगा येयला आमची गॅलेक्सी हॉस्पिटला कडेन। आतां हे पळयात, आतां उदक हे 10:30 लीक जाता हांगासून, हे फर्स्ट न्हू, हे आयज अशें ना, असले तुमकां खूब लिकेजी मेवतले हांगा धुळेरान पेडे करासवाड्या खूब मेवतले, पूण हेजे काळजी कोणाकूच पडलेले ना। PWDक आमी इन्फॉर्म करचें पडटा की हांगा उदक लिकेज आहा म्हणून, आजून हांगा मनीस पावोंक ना। आतां हे उदक चड वयता, हे एरियाचे सगळे लोकांक उदक ना। आतां हे कितें आमी पब्लीक सांगूंक जाय गोवोरमेंटाक की हेंची ड्युटी कितें आहा, PWDक आमी सांगूंक जाय हेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें आहा म्हणून। आतां तुमकां अशेंच आनी गोश्टी दाखयतलो, हेजे फुडें मानचे वचात थंय वॉटर लिकेज आहा, तुमी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन वचात। आतां 4 म्हयने जाले डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला उदक लीक जाता। आतां हेजी काळजी कोण घेवंक जाय, हे हांव नको, हांव कितें सांगूंक जायना तुमकां, कित्याक हेतून सफर जाता फस्ट आमचे गोंयकाराचे पब्लीक, आनी हेंकां कितेंच काळजी पडले ना। टायम टू टायम तांकां पयशे येवंक जाय, बिलां पे करूंक जाय। एक दीस बिल डिले जाल्यार समजे जाण डिस्कनेक्ट करून वयतात, तांकां टायम आसा डिस्कनेक्ट करपाक। आतां हेजे हांव विचारता, आतां हे आतां 2 वरांचे वयर जाले, कित्याक हेजे आजून कित्याक मेंटेनन्स चालू जावंक ना आजून। हांव रिक्वेस्ट करता PWD मिनिस्टर, हांगातलो आमदार आनी सगळे ऑथॉरिटी, गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी हे लक्ष घालचे जाता तितके बेगीन। पब्लिकाचे अशें वाट लायनाकात, कितें करतले फाल्यां तुमी कितें करतले, हे पयशे आमचे पब्लिका कडेन घेतले, सांगतले की हे उदकाचे रेट वाडले, जशें आतां इलेक्ट्रिकाचे जाल्या केबलिंग घातला ते सांगले की रेट आतां वाडला, इलेक्ट्रीक वाडूंक येता, सेम अशें उदकाचे येतले। हे आमी जावंक दिवचे ना, आमी पब्लीक आतां खूब सहन केले, आतां करचे ना। माझी रिक्वेस्ट आतां जाता तितके बेगीन हे एक्शन घेवंक जाय। टेम्पररी कितें तरी केलें आनी गेले। आतां आयजूय मागीर हांव घरान आसलो, बायल आसली, बायलेक येवन सांगतात इजोर फुटल्या म्हणून, तिच्या बायलेन दाखयल्यार इजोर परतीन ती सुकलेली सिमेंटाची पोती वयर दवरली आनी कितें करून गेल्या, तें जालें। आतां हें पळयता जाल्यार हांगासर उदक फुटना आनी प्रेशरान भायर येतालें, आमकां घरान उदक चडना, सकयल न्हांवपाक उदक येता, वयर टाकी भरूंक म्हणून उदक चडत ना, तशेंच आनी कितल्या घरान उदक ना तें म्हाका खबर ना। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समरिता खणगांवकर आनी भक्तीबे बाळगी।